हॅलो अँड वेलकम टू माय चॅनल द बनाना लीफ. आज हांव करता आमाड्याचें सासांव. आमाडे धुवन तासून घेयात, ताका मीठ तशेंच गोड लावन घेयात. वाटण तयार करपा खातीर 10-12 मिरयां, 1 वाटी खोबरें, उदक घालून वाटण तयार करून घेयात. तशेंच सालीचें वाटण उदक घालून तयार करून घेयात. फोडणी करतना सासवां, कढीपत्तो, हिंग, मेथी हे सगळें घालून फोडणी करून घेयात. हे फोडणेन गोड आनी मीठ लायिल्लें आमाडे घालून घेयात. तशेंच हे आमाडे शिजपा खातीर थोडें उदक घालून झाकण दवरून शिजोवन घेयात. ताच्या उपरांत मिरची पावडर घालून बरें ढवळून घेयात. हे जाल्या उपरांत जे सालीचें वाटण केल्लें आहा तें घालून घेयात. बरें परतून घेयात. ताच्या उपरांत सोयेचें वाटण घालून बरें ढवळून घेयात. आपल्याक जाय तशें पातळ दाट करून घेवपाक जाता. झाकण दवरून एक उब काडून घेयात. मीठ घालून तशेंच गोड घालून बरें ढवळून घेयात. तयार आसा आमचें रुचीक अशें आमाड्याचें सासांव. नक्की ट्राय करून पळयात. थँक यू.